आयज आसा नागपंचम आणि नागपंचमीक आमी पातोळ्योच करतात आणि पातोळ्यो कशी आमी स्टीम दिवन करतात। तर ह्या दिसाक तव्याचेर कांय करूंक जायना, भाजूंक जायना, ती एक प्रथा आसा पयलीं साकून केली, एक स्टोरी आसा तेजे फाटल्यान। ओके, सो त्या खातीर तव्याचेर कांय करप आसना अशें म्हणटात आणि त्या खातीर अशें स्टीम दिवन अशे तरेन हे पातोळ्यो करतात। तर पातोळ्यो आमी करतात ते नागपंचमीक, मागीर 15 ऑगस्टाकय करतात आणि चवथी कडेन करतात। तर चलात तर आमी स्टार्ट करया पातोळ्यो करपाक। तर हांगा हांवें घेतल्या सोय आनी गोड। तर सोय 1 नाल्ल घेतला आनी गोड हाफ बाउल। तुमकां कशें गोड कमी चड तुमी करपाक शकता। तर एक 2 मिनटां ही सोय अशी भाजून घेतल्या हांवें। तर 1 नाल्ल सारको आसा हो आणि त्याच प्रमाणे पीठ बी हांव तुमकां सांगतलें कितलें घेतलां तें। आणि आतां घालता गोड। तुमकां गोड हांवें एक फूल बाउल घालूंक ना, मातशें कमी घातलेलें, तुमकां गोड कमी तुमी करपाक शकता। आणि अशें किसून नाजाल्यार अशें बी घातलें जाता, रोखडें विरगळटा तें। तर आतां हें सारण हें पळयात रेडी जाल्लें आसा। आनी आतां घालता वेलची पावडर, काजू बारीक करून, आनी लास्ट घालतलें हांव थोडेशें घी। सो घी घातल्यार मातसो फ्लेवरूय बरो येता। आनी 1 नाल्ल आनी हाफ किलो पीठ हांवें घेतलेलें, तितून मातशें हांवें थोडें दवरिल्लें, सो सारकें परफेक्ट जाता तें तितलें मेजरमेंट घेतल्यार। तर हें आसा तांदळाचें पीठ, हें हाफ किलो पीठ आसा पॅकेट। ओके, तितूंतल्यान हांव थोडेशें दवरतलें आनी हें सगळें घालून घेतलें पीठ। सो 1 नाल्लाक आनी हें पीठ हांवें घेतलां तें सारकें जाता। ओके, तर थोडेशें दवरलां आनी आतां घालता मीठ। आनी उदक आसा तें हांव मातशें गरम घेतलां, चड गरम बी ना। सो जितलें पीठ कालोवपा जाता तितलें गरम आसा। सो मातशें गरम कालोवपाक घेतलें आनी पीठ बरें जाता, पीठय बी। आनी आतां पीठ कालोवन घेवया। तर पीठ कालोवन जालें। आनी आतां आमी हे पातोळ्यो करपाक घेवया। तर ही आसात पानां। तर अशे तरेन हे धुवन बरें हांवें दोनी सायडीच्यान कट करून, तुमकां कितले अशे ल्हान व्हड करपाक शकता। तर हांवें खूब व्हड आशिल्ले तेजे 3 केल्यात, एकाचे 2 केल्यात। तर अशे तरेन हे पातोळ्यो आमी आतां रेडी करून घेवपाक जाय। तर हातीक थोडें उदक लावन लावन हे थापून घेवपाक जाय आमकां। पातळ थापपाक जाय, दाट थापपाक जायना चड, नाजाल्यार तें पीठ लागता न्ही, सो त्या खातीर मातशें पातळ पातळच थापपाक जाय। ओके, तर अशे तरेन हे आतां आमी पातोळ्यो थापून घेवया। आनी पातळ थापले की न्ही खावपाकूय बरें लागता। सो त्या खातीर अशे तरेन उदक लावन लावन हे थापून घेवया। आनी सारण आसा तें अशे तरेन भरून घेवया। तर आतां आमी नागपंचमीक करतात पातोळ्यो, तशेंच 15 ऑगस्टाकय करतात, मागीर चवथी कडेन। तर आतां तुमकां 15 ऑगस्टाकय करपाक मेळटल्यो पातोळ्यो। सो अशे तरेन ट्राय करून पळयात तुमी पण। ओके, तर सगळे अशे कडेक कडेक अशे प्रेस करून घेवपाचें आनी हे पातोळ्यो रेडी करून घेवया। तर हे सगळे थापून घेता हांव पातोळ्यो। आतां सगळ्यो ह्यो पातोळ्यो ह्यो रेडी करून हांवें घेतल्या। आतां हांवें गरम उदक तापोवपाक दवरिल्लें, हें पळयात। तर उदक तापलेलें आसा आनी हांवें बेश्टी अशी देठां घातल्यात, ती सायडीन कडेक आसतात ती। ओके, तुमकां जाय जाल्यार घालात, म्हाका ते फ्लेवरा खातीर वास बरो येता न्ही, त्या खातीर हांवें ती घातल्या। आनी आतां एक एक करून आमी हे इडलीच्या कंटेनरान दवरया। सो तुमचे कडेन दुसरें कितें तोप बी आसल्यार तोपान सुद्दां तुमकां दवरपाक जाता। आनी अशे तरेन हे मातशें गॅप सोडून सोडून दवरपाक जाय। तर अशे तरेन हांव 2-2, 3-3 अशें दवरता आनी वाफ सारको येवपा सारको गॅप दवरून। तर आतां हे सगळे दवरून घेवया अशें। आनी हाका तुका सारको टायम म्हटल्यार एक 25 मिनट्स तरी लागता। ओके, स्लो फ्लेमाचेर दवरल्यार। ओके, सारके 25 मिनट्स पुरो। तर आतां आमी हे एक 25 मिनटां दवरया। तर आतां हे जाल्लें आसा पळयात, परफेक्ट जाला, कलर चेंज बी सारको। आनी तुमकां एक दाखयता हे ओपन करून। तर पानां सुद्दां पळयात निकळून येता सारके। आनी आतां रेडी आसा पातोळ्यो।
तर अशे तरेन तुम्ही करून पळयात. व्हिडिओ आवडल्यार लाईक करात, सबस्क्राईब करात, शेअर करात. परत मेळ्या नेक्स्ट व्हिडिओन. टिल देन बाय.